गोवा हज कमिटी चेयरमैन उरफान मुल्ला, मोरमुगांव एमएलए संकल्प अमोनकर, वास्को एमएलए कृष्णा सालकर, एमएमसी काउंसिलर दीपक नाइक एमएमसी, Goa Hajj Committee member Sameer Palledar and others participated at the Iftar AR Vasco. The iftar was held in the city at Hotel Supreme. आज खूप बरें दिसता. आज हज कमिटी म्हणजे आमची जी गोयची हज कमिटी आसा ताजे मुखेली म्हणजे इरफान भाई आसा ताजे कमिटीन आज इफ्तार पार्टी दवरिल्ली आसा आनी खूब बरें दिसता. आज आमचे सरकार आज ज्या तरेन काम करता स्टेटीन आनी सेंट्रानूय ताचे कामाची पावती म्हणून आज मोठ्या संख्येन आज मुस्लिम समाज नाल्यार मायनॉरिटी समाज आमचे कडेन जुळत गेल्लो आसा आनी आज तांकांय गेले म्हणजे गेली कितलीशींच वर्सां म्हणजे तांकां बिश्टान कशें दवरिल्ले तशें दवरिल्ल्या कारणान खंय तरी आमकांय फाटीं फुडें जातालें. पूण आज काम पळोवन डेव्हलपमेंट पळोवन आनी तांच्या समाजा खातीर ज्यो स्किमी दिल्या नाजाल्यार बाकीच्यो सगळ्यो तांकां फॅसिलिटीज मेळटा त्यो पळोवन आनी काम पळोवन डेव्हलपमेंट पळोवन गोंयांत दोतोर प्रमोद सावंत आनी आमच्या वयर ऑनरेबल PM आमचो नरेंद्र भाई मोदी हांचें जें काम आज देशभरान चल्लां ते कामाचेर एक विश्वास दवरून आज सगळे आज मुस्लिम समाज नाल्यार मायनॉरिटी समाज आज मोठ्या संख्येन आज BJPन आयिल्ले आसा. ते काम करतात आनी आयज सगळ्यांनी मेळून हांगा इफ्तियारी केलेली आसा. आयज आमकां खबर आसा सगळ्या धर्मा भितर हो उपास हो आसतात. आमच्या हिंदू धर्मा भितर हो श्रावण म्हयनो आसता जो आमी एक म्हयनो आमी सगळे जाण जे वेज रावता त्याच प्रमाणे आतां सद्या आमच्या कॅथलीक भावांचो लँड सिजन चालू आसा. तेंचो फुडल्या म्हयन्याक एप्रिलान तेंचो मागीर इस्टर आसतलो. तसोच आतां तेंचो आमच्या मुस्लिम भावांचो ईद आसतलो 31 तारखेक सुमार. सो अशे सगळे जाण आयज आमचे वास्को पळयता आनी हे कंटिन्युअसली हज कमिटीच्या अंडर ते ऑर्गनायज करता आनी गेली 3 वर्सां जाले हो प्रोग्राम हांगा घडोवन हाडटा ते. आनी अशेंच हांगाच न्हू बट आमच्या आख्ख्या वास्को भितर आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मुरगांवांनूय सगळे कडेन हो प्रोग्राम जाता. सगळे कडेन आमकां इनवायट करता. आमी सगळे कडेन वयता कित्याक आयज आमच्या आख्ख्या गोंया भितर सगळे आमी सर्व धर्माचे जातीचे लोक सगळे मेळोन रावता, वांगडा रावता. ते मागीर मुस्लीम जावं कॅथलीक जावं हिंदू जावं सगळे जाण आमी एकामेकाच्या सणांक सदांच वांगडा आसता. आनी परत एकदां हांव तांकां हे जो रमजान म्हयनो आसा तेजी सगळ्यांक आमकां इफ्तियारीक आपयल्ल्या कारणान तेंचे सगळे हज कमिटीचे हांव धन्यवाद म्हणटा.